बजेटा मागीर तरी तुमकां दिसता? ह्या बजेटान आमच्या दवरल्या ते आनी बसी घेवपाचे जावं बस स्टँड रिनोवेशन करपाचें बजेटा भितर ना, खुबशे. पूण बस स्टँड ते पीपीपी मोडार आहा न्हू? हय, आनी बाकीचे बसी घेवपा खातीर इवन आमच्यो 150 बसीस इलेक्ट्रीक हे घेवपा खातीर बजेटान आमचे प्रोविजन केल्ले कडेन आसा. येतले कोण त्यो? कारण टेंडर बी जातले, तेजें प्रोसेस सुरू आहा. इलेक्ट्रीक बस काय कितें? इलेक्ट्रीक बस आनी प्लस आमी डिझल बसी आमच्यो कदंबाच्यो आमचे जे फंड्सा भितर आमी थोडे घेवपाचे. न्यू डिझल बस. डिझल. कितले सर त्यो? त्यो आमी एटलीस्ट आमकां 50 तरी आमी घेवपाची थरयल्या, पूण त्यो एकदम घेवपा ना, आमी थोडे थोडे करून घेतले. तर केटीसी बस स्टँडाचेर पार्किंग टू व्हिलर जर आसात आनी एक 2 मिनटां खातीरूय लावपाक जाल्यार 20 रुपये घेतात ते आनी 8 वरांची ही आसता ती बी. So, खंयच्या बस स्टँडार ती? सगळीच कडेन, म्हापसा, पणजे सगळीच कडेन आसा. केटीसी बस. ते कितें जाल्यार पार्किंग केल्यार पयशे घेवपा जाय ते. हो, बट ते 2 मिनटां खातीर आसा जाल्यार 20 रुपये घेतात ते आनी 8 वरांची हे ती. बरें बरें, पळय, हांव पळयता, हांव पळयता.